हो पेडण्या मोपा रिलेटेड टॅक्सींचो ऑल गोवा टॅक्सीच्या विशयाचेर सगळ्या आमदारांच्या बरोबर डिस्कशन सुरू आहा. असेंब्ली जे दिसा सोंपली तेन्ना सगळ्या आमदारां वांगडा एकदां डिस्कशन केलें. एग्रिगेटराचेर येवपाक ते सगळे जाण रेडी जाल्ले आनी तेच्याच प्रमाणे आमदारांनी सांगलें एक दोनदां मिटींग करुया आनी सगळे टॅक्सीकारांचे इशू सगळे निभोवया. तांकां जितके जितके प्रॉब्लेम्स आसा तितके सगळे इशू निभोवपा खातीर त्या खातीर आयचो इशू फक्त पेडण्याकार टॅक्सीकारांक भितर आपयल्ले. हांवें आमदारूच आसलो तेंचो. आता ते जर तांकां पेडण्याकारांकूच टॅक्सीकारांच्या विशयाचे वेगवेगळे कोण बेश्टे लिडर येतले. हांवें बदल जशें सांगलां तांकां राजकारण करपाचें टॅक्सीकारांचें पडलेलें ना. तांकां फक्त राजकारण करपाचें पोळी भाजपाची कशी पळय न्ही रे म्हणजे जेन्ना उजो पेटलो काय आपली पोळी भाजपाची तितूंतले थोडे तर राजकारणी आसा. ओके ते म्हाका फरक पडोंक ना तेंचो. ते आजुनूय सांगता पेडण्याकार टॅक्सीकारां वांगडा बरोबर आयज सुद्दां हांव परत बसून मिटींग करता आनी तेंच्यो सगळ्यो मागण्यो हांव मान्य करता.